Hai Bina Ka.
Okay, you're going to
Thank you.
days, all the days and the tasks, rank them today, once a day, all the days, 16 days. Thank you.
Thank you.
जरां सब कहे तुझे खुशी सर्वत्र खुशी सर्वसर्वदा सदैव फॉर्ट खुशी
changes. So when you have to do it, you have to change it. You have to do it. Amin.
Oh,
आता आमच्या असुनिया जो पवित्रत्म्यावर इंगर बेस बावलो ओंकार मरीता जन्मलो पौंस पलत काल तने कस असले तका कुरसार जरलो तो मेलो आणि तका ने पिपिलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिवसा मेल्यांतलो परतून जिवान जलो सरगार सरलो सर्पद्वेदार द्या पपाच्या उजव्या बसला तेंदा जिव्या आणि मेल्यांची मुंस भी करूंक येतलो सत्मंता पवित्रत्म्या कथोलीक पवी सभेक भक्तांचो एकतार पदकांचे बक्षणे कुडीचे जीवन पोन सस्नाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवी जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळण्यान पडोन दिवं नाका कोण वाईटांतले आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बरुले सुमी देव संगता श्री अमित तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझ्या खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे मय आम्ही बापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आम्ही. नमान मरी कृपेन बरुले सुमी देव संगता श्री अमित तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझ्या खुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे मय आम्ही बापयां खातीर विनंती कर नमान मरी कृपेन बरुले सुमी देव संगता श्री अमित तू सुदेव आणि सदैवी फॉल तुझे खुशी चेंजेस भगवंती मरिये देवाचे मय आम्ही पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. महिमा बापा कनि पुता कनि पवित आत्म्यान दसादी दसाता आम्ही सदा सर्वता आमेन. सुसनेचे बापा हांव तुका आपटीता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सुरंदरा जेजू ख्रिस्ताची कुडाने रगात आत्मोनी देवपोन आमच्या पदकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकांच्या परीक्षणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. सस्ना सो विषे सर्वे स्वरा ती कालाब आणि निरंतर प्रकाश तिचे वांग. सस्ना सो विषे सर्वे स्वरा ती कालाब आणि निरंतर प्रकाश तिचे वांग. ससेचे बापा हांव तुका आपटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कुडनिरगत आत्म आणि देवपण आमच्या पदकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकांच्या परीक्षणा आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा
आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. सस्ना सो विषे सर्वे स्वरा ती कालाब आणि निरंतर प्रकाश तिचे फांग सस्ना सो विषे सर्वे स्वरा ती कालाब आणि निरंतर प्रकाश तिचे फांग. ससनचे बापा, हा तुका आपडेता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या समया आणि सुरंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड निरगात आत्मानी देवपण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या परीक्षणा बसत जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. सस्ना सो विषे सर्वे स्वरा ती कालाब आणि निरंतर प्रकाश तिचे फांग सस्ना सो विषे सर्वे स्वरा ती कालाब आणि निरंतर प्रकाश तिचे फांग. ससनाचे बापा, हा तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या समया सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड निरगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या परीक्षणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा,
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ए भगवंता देवा, ए भगवंता बळवंता, ए भगवंता आमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ए भगवंता देवा, ए भगवंता बळवंता, ए भगवंता आमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. सुस्नासो विषे सर्वे स्फोरा ती कालाभ आणि निरंतर प्रोगा तिचे वांग सुस्नासो विषे सर्वे सस्नजे बापा हांव तुका आपडयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या समयानी सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मानी देवपण आमच्या पदकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पदकांच्या परीक्षणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवा मरीफात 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 ई बागी वंदा देवा ई बागी वंदा बळवंदा ई बागी वंदा आमरा काकूत आमची कर ई बागी वंदा देवा ई बागी वंदा बळवंदा ई बागी वंदा आमरा काकूत आमची कर ई बागी वंदा देवा ई बागी वंदा बळवंदा ई बागी वंदा काकूत आमची कर सुस्नासो विषे सर्वे स्फोरा ती कालाभ आणि निरंतर प्रकाश तिचे वांग सुस्नासो विषे सर्वे स्फोरा ती कालाभ आणि निरंतर प्रकाश तिचे वांग देवाची काकूळ जडूंक मागणे दयाल देवा तूं एकलोच बरो तुजे काकुळतीन हांव धांवून येतां हांव किरकोळ हांवें मस्तू सुखी केल्यात पूण तूं काकुळतीचो देव देखून तुजे काकुळतीचेर पातयेल्लो आत्मो निराशी जाल्लो म्हणलें युगांत हांव आयकल्लें ना भुमी अंतराळ ते नेणा हे काकुळतीच्या देवा तुवें मात्र म्हाका निती वन करीत आनी तुज्यान काकुळती वन काळजा थंय हांव येताना
तू म्हाका केदीस तिरस्कार करिसो नाय. कित्याक केद्या व्हड पातक्या की तुका कळती वन काळजान केदीस काकुळ इनकार केल्ली ना. अंतराळांनी भूमी सरल्यारी तुजेर पातयो नायल्ल्या अत्म्यांक व्हडा काकुळतीन वेंगचें तूं रावोंसो नाय. तितली अपरमी तुजी काकुळ तिका गड ना, तिका शर्त ना. ए मोगळा जेजू पातकांत एक सुर जाल्ल्या म्हज्या काळजसो तूं इश्ट. तूं म्हजो सर्ग, तूं म्हजी शांती, तूं म्हजी बाचावी. म्हज्या कश्टाकांतांनी आनी दुबावांनी तुमसो म्हजें शांत समाधान. म्हज्या जिनेची वाट उजवडावचे कीर्ण तुमचो. एक सुऱ्या आत्म्याक तुमचो सर्वस्व. जेजू म्हज्या आत्म्याचें मोनेपण तुका समजता. तूं आमची अत्सत्काय जाणा जाल्लो आमचो श्रेश्ठ याजक. तूं बरो आनी प्रवीण वयस. आमी कश्टान संपन्न अशें तुमचो आमकां राखताय, बुजयताय आनी गूण करताय. जेजू जावन तुका अर्घ आनी होगळाप ससनाच्या ससनाक आमेन. मागणे ये जेजू कुर्सांतान तुवें तुज्या काकुळतीच्यो जरी विशेश मापान देवयल्यो. ए काकुळतीच्या भंडारा तुजी काकुळ अख्ख्या मनशाकुळाक उदंड मापान दी. जेजूच्या काळजांतान वाळतल्या रक्ता आनी उदका तुजे रावं पातयता. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.
અને પતા છે અને પવિત્રત્મ્ય છે નવી આમચા સમયા જેસુ ક્રિસ્ત છે કૃપા દેવા સો મોગ અને પવિત્રત્મ્ય સો એક વડ તુમ છે સો વે આસુ તુમ છે સો વે આસુ મોગાચા બાવા નો બેડી નો દોની રાધ્યા પાસો તમે યા પવિત્ર ટેમ્પલાન જમલ્યા शालेट आमच्या बहिणीक सोमियाच्या अधीन करच्या तिच्या पुरबायची जिणी सोमिया मुखार दवरून तिणें निरंतरी सोमिया संगात आनंद भरीत सोंपच्या खातीर आमचें मागणें भेटोवच्याक हो पयलो इरादो जाल्यार दुखेस्त कुटाम रॉबर्ट शीतल रोमा आनी तशेंच जॉयल आनी ताच्या दोगां नात्रां संगात आमी आसा आमच्या मागण्याचो आदार तांकां बसयता आनी देव तांकां राखून दी सांबाळून दी आनी ह्या आवय मारिफात भरपूर कृपेची देणी तांकां पाठोवन दी म्हणून आमी मागोवंक आसा हे दोनूय इरादे आमच्या मुतीन दवरून आमची पातकां वळखून काण घेवया आनी हे मिसाचें बलिदान ह्या आमच्या भयणीच्या आत्म्याक भेटोवच्याक आमकां सदां तयार करया प्रार्थय सर पदवेदार देव आमच्या बापा तुझो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हण बावरतान आमी वळखून घेता ताचे सवे अंतरलेल्या शालेट आमच्या भयणीक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जीवन जावंक फावो कर म्हण आमी तुज्या लागीं मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजो क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना सांपावलून रोमा घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचात भावां भयणीनो जांकां देवाचो अत्मो चलोवन व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं कित्याक तुमकां मेळटलो अत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियाबरीत जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना बगार तो तुमकां देवाचीं भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारिशें करता देवाचो वो आत्मो आमी देवाचीं भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवा दिता आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचे वारेसदारी होय तितलेंच न्हय क्रिस्त सवे देवाच्या दायजाचे सा वारेसदार आमी कित्याक जर क्रिस्तच्या कश्टांत आमी वांटेली जाता तर ताचे महिमेचे आमी वांटेली जावं पावतले ह्या काळार आमी सोंसतां ते कश्ट मुकल्या काळार आमचे ते उगडापी जावचे आसा ते महिमेक सरी केल्यार ते कांयच न्हय म्हूण म्हाका दिसता आपल्या भुरग्याची महिमा देव केदळां उगडापी करीत म्हूण सगळीं रचना व्हड अत्रेगान राखून आसा सगळ्या सृश्टेन आपलो शेवट जोडलो ना जाल्यार ते तेंचे स्वंत कुशे वरवीं न्हय बगार तिका तशें काल जाल्ले देवाचे कुशे वरवीं तें जालां तरी स्पश्ट एक भरवसो आसा आपूण नासाच्या गुलामपणांतले सुटून देवाच्या भुरग्याचे महिमेंत स्वातंत्र्याची वांटेलिनी जातली म्हूण तिसो भरवसो कित्याक प्रसुती फुडें येतात त्या येना बरी सगळीच स्पश्ट आपले हरएक रचने सवें आजून पर्यान कश्ट दुखीचे
हस्तर सुस्कार सोडन आसा म्हूण हामी जनव सगळी सृश्टी मात्रणी पवित्रात्मोस प्रथम फळ म्हूण घेतलेली आमी आमचे सगळे कुडीक गुलामपणांतली सुडका मेळोवन देवाच्या भुरग्यांचे दत्तपण आमकां केदळा लाभात म्हूण अत्रेगून आसता अंतस्कनी सुस्कारता देवाचे उतारे देवाचे व्हड उपकार जो आश्रू सर्वेस्पो देवा सडबुणेच्या आनंदान भरताय माका तू जो आश्रू सर्वेस्पो देवा सडबुणेच्या आनंदान भरताय माका गुन्यावांचे बोक्साणे जाका तू दिताय जाचे पाताक दोन काडताय तो मुनीस भागी सर्वेस पोरा मुखार जाका गुन्यावना अंकस्कणान खपटना तो मुनीस भागी तूस मोजो आसो सर्वेस पो देवा सर्वो नेचा आनंदा वर्ताय माका गुन्याव मुझो वोळकून गे सोम्या हांव वेता पाताक मुझी लिपय नासता दिन पोणान रावता सर्वेस पोरा मुखार गुन्याव वळखाता अशे हांवे म्हणले तेन्ना पाताक भोग जाता तू सो आसो सर्वेस पो देवा सर्वोनेच्या आनंदान भरताय माका जो आसो सर्वेस पो देवा सर्वो नेचा आनंदा भरताय माका सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं माता परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी जेजू म्हणालो बापा सर्ग संसाराच्या धन्या जाणट्या आणि बुद्धवंतां तावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घां दितां वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें म्हज्या बापान सर वस्तू म्हज्या हातीन दिल्यात पूण बापा शिवाय पुता कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक खुशी व्हेल्या ताच्या शिवाय बापाक की कोणूच वळखना
ये या मुझे सरशी सोमेज तुम्हें कष्ट जाल्यान आनी वजन वयतल्यान आनी हांव तुमकां विशय दितलो म्हजें जू तुमच्या कांद्यार घेया आनी म्हजें लक्ष्य शिका कित्याक हांव बोल्या आनी कलत्या काळजासो आनी तुमकां समाधान मेळटलें कित्याक म्हजें जू ओंक सुलभ म्हजें वजें हळू देवाचें उतार हें वागणी तुका क्रिस्त जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भाव भयणीनो युरोपियन भाशा संस्कृतींत लिंग्विस्टीक कल्चर म्हणटा तंतूंत शार्लेट म्हणल्या नांवाक दोन अर्थ आसात एक लिटल वन ल्हान म्हणून आनी एक अर्थ आसा सुटका फ्री ना तर फ्रीडम म्हणून आज क्रिस्ती भावार्था प्रमाणे आमच्या भयणीक आमी आदेस मागोवंक आयल्या आनी थोडोसो वेळ नियाल केल्यार आमकां कळीत जाता तिच्या जिनयेंत आनी मोर्नांत तिणें तिच्या नांवाच्या अर्था प्रमाणे जियेला आनी संवसाराक आदेस मागोवन गेला ह्या मोर्नाच्या रिती उपरांत तुमी तिच्या कुटुंबदारांक बुजोवन पाठोवन तुमच्या तुमच्या घरा पाटी वेतल्यात पूण एक सवाल तिच्या लक्षिल्ल्यांक प्रत्येक रितीच्या पतीक रॉबर्टाक भुरग्यांक शीतलाक आनी रोमाक साबार वर्सां म्हणसर दसूंक साद्य देवासपणान जियेली हेरांच्या मोगान प्रत्येक रितीन दुबल्यांच्या मोगान जियेली शार्लेट कित्याक तिका लांब तेंपा पासत अवदेक पिडा म्हणलें कश दग दोणी मेळ्ळी गी म्हणून ह्या सवालाक सरकी जाप दिवंक आमच्यान साथ जायना पूण 1984 इसवेन पापा जुआंव पावल दुसऱ्यान एक अपोस्तलीक पत्र बरयलें साल्विफीची दोलोरीस आनी त्या पत्राक कोलोसे घरांक बरयल्या सां पावलाच्या पत्राच्या पयल्या अध्यायाच्या 24 वाक्यांत तुमचे पसत कस सोसूंक म्हाका आतांय संतोश भोगता हें आदार जावन घेवन तो एक नियाळ दिता कश्ट कित्याक येता आनी कश्टांत सोडून आटाप लागी जेजून आपल्या जिणेंत कश्ट पिडा कित्याक येता ताच्या शिकवण्यान जावं वा ओपारिनी जावन ताणें आमकां सांगुना बगार आपल्या शिसांक इतल्यान सांगता तुमचो कुरीस तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजो पाटलाव करा शिसांक त्या दळाक कांयच कळ्ळें ना वो कितें उलयता कालें करता म्हूण तांकां कळीत जावंक ना पूण जेजू खुद्द कस सोसून मरून पुनर्जिवन जाल्ल्या उपरांत त्या शिसांक महिमेच्या जिवितांत ह्या कश्टांचो सोडोवणेच्या जिवितांत ह्या कश्टांचो महत्व कळीत जाता आनी खुशे मनान शिस आपलो जीवसय दिवंक तयार जातात शॅलेटाक लक्षिल्ल्यान ओळखल्यांक कळीत जाता पिडेंत कश्टांत आनी तिका भेटूंक आयल्या तिच्या कुटुंबाक आयिल्ल्या सेयऱ्या देऱ्यांक हस्त्या तोंडान ती स्विकार करतली आनी तशेंच तिच्या तांकी प्रमाणे सुदारसितली तिच्या नांवाच्या पयल्या अर्था प्रमाणे ल्हानांक कितें देवान उगडापें केलां कश्ट कित्याक येतात कश्टांत सोडोवणेचो महत्व कितलें आसा ती जाणां जाली आनी त्या प्रमाणे जिवंक प्रयत्न केले परच्या दिसा 23 तारीखार आमी लिमाची सां रोजा हिचें स्मरण करता आनी तिका जेजू दर्शनान थोडीं उतरां सांगता कश्ट म्हणलें वजन वयनासतना कोणायकी महिमेच्या जिवितांत पावूंक साध्य ना कश्ट इंग्लिशांत तिणें वापरचीं उतरां एफ्लिक्शन म्हणजे पिडा इज ऑंग पुरो सर्गाक वसूंक निसण आनी खुरीस नासतना सर्गाक दुसरी वाट ना आनी ती नियाळ तिच्या
पर्सनल डायरीन तीं उतरां बरयता. जर मनशांक महिमेच्या जिवितासो महत्व कळीत जाता तर तांच्या छाती प्रमाणे कितें सक्कड करूंक साध्य तीं करतात. दे वील डू एवरीथींग इन देअर पावर एंड एनर्जी टू रीच दॅट पॅराडायज. आनी कित्याक कश्ट आनी पिडा भोगतल्यांक ह्या जिणेंत कश्ट म्हळ्यार कितें म्हूण कळीत आसल्यांक सर्गींचें दायज राखून आसा. आनी तीन सुत्रां आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयलां. येया म्हजी आनी सुवार्थेन आमी पळयता. हांव रोमागरांक पळयलें पत्र अध्याय 8:18. ह्या काळार आमी स्वस्तावन ते कश्ट मुखल्या काळार आमचे थंय उगडापी जावचे आसात. ते महिमेक सरी केल्यार तें खंयच न्हय म्हूण म्हाका दिसता. तें सा पावलून आपल्या जिणेंत अणभव केलो आनी हेरांकी महिमेच्या जिवितांत आपोवंक तो आपलो जिवूच दिता. आनी इतलें कश्ट वजन वयल्ल्या आमच्या भयणीक आज सुवार्थेचीं उतरां बुजोवन दिता. आनी तें जेजूस सांगता, येया म्हजे सरशीं सोमेज तुमी कश्ट देल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशय दितलो. ह्या बवर्थान जियोंक आमकां जाय आसची कृपा ह्या मिसावळार मागून घेवया. उबे रावी आमची मागणी प्रार्थना आमच्या अंतरलेल्या भयणी पासत आता आम्ही भेटया. क्रिस्त आमच्या सोमिया मारिपात आमची सोडवणकन सर्गींच्या राजाची वाट दाखयलाय. तुझ्या पुताच्या मेटांनी चलोन सर्गींच्या राजा खातीर जियोंक कृपा आनी बोल दी म्हणून मागता हांव. बापा आयक आमचे मागणे हे सोमिया. मरण पावल्ल्या आमच्या भयण शालेटाक तुवें सर्गींच्या राजाक आपयलाय. तुजे उपादेश पाळ जियेल्ले प्रयत्न सर्गींच्या सुखाक आनी महिमे बरी जिविताक वरण पावय म्हण मागता हांव. जेजूचेर पातयोन भावार्थची जिनी जियोंक प्रयत्न केल्ल्या आमच्या भयणीक शालेटाक जेजून घडलेल्या ह्या पवित्र बलिदानाच्या बळान पाताक बक्षून आमार जिवितान भागीदार जायचे दया कर म्हण मागता हांव. मरण पावल्या आमच्या भयणीच्या शालेटाच्या कुटुंबाक मरणा मारी पास जाल्ले दूख आनी बेजाराय हाळू करूंक तांचे सवें तूं राव. बरो आनी दयाळ बुजवंदर जावन तांचे मागणे आयक म्हण मागता हांव. मरणाच्या तनीर आसल्या राख आनी सांबाळ तुजी खुशी करूंक आशेवंक तांकां तुजो सांगात दिवन जिनेच्या दादोसकायान बरमन मागता हांव. मरणाच्या रितीक दुखेस कुटुंबां बुजोवंक जमलेल्यांक तुजे बेसांव लाभोव. आमच्या कुटुंबांनी मरण पावल्यां ससान विशो लाभय. भक्तांच्या एकतारान आमकां दृढ कर म्हण मागता हांव. सर्गींच्या आनी सरपदवेदरा देवा आमची मागणी प्रार्थना आमी तुका भेटोवन दिता. आमच्या अंतरलेल्या भयणीकी तुज्या गोपांत आमी भेटयता. तिका तूं तुज्या सदा भक्तांच्या परिवारांत स्वागत कर. तिची पातका भोगशी ह्या संवसारांत पाठी उरलेल्या तिच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं संगात दिवन सांबाळ आनी सलय. हे मागणे आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. Bye.
वचनो ही आमचे बलिदान सर्पद वेदरा देव आमच्या बापाक मानवोंच्या कथा आम्ही सांगता मागिया सर्वेस्पर आमच्या कणवळ्या बापा तू ज्या साकडने शालेटाच्या सोडवणे पासून आम्ही तुका हे बलिदान समर्पित हा जेसूक आपलो सोडवणदार म्हण तिणे या संवसारांत ओपन घेतलो तर तो तिका दयाळ म्हण सुबेदार कसो आता मेळ्ळो म्हण नम्रतायेन आम्ही तुझ्या लागीं मागता हा त्यास क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवी सर्वेस पर तुमचे सोवे आसू आमची काळसावो बारुया सर्वेस पोरा आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पद वेदरा आणि ससनाच्या देव सर काळी आणि सर्वतय जेजो ख्रिस्त आमच्या सुमिया वरवी आम्ही तो का दिन वासूंक फावो हो काही दोन्ही तेसो आणि आमच्या फायद्यासो सगळी आम्ही मरण जावच्याक जेजो आपूण एकलो मरंक बोलो जालो तो जेस खातीर ससनाक आम्ही समेस्त जियवच्याक ताणें एकल्यान सापलो जीव दिलो देखून देवदूतांच्या सरदळभरां संगाती संतोषान आम्ही तुजी स्तुती गायता खरोच तुम पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक दडोवन ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजो क्रिस्ताची कोड आनी रगत आपले सकुशेन कश्ट मरण सोसंगेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सासनीक करारचे हे रगत पदकांचे बक्षण मेळचे तुझे मगे अंतर्मुखांक सर कळेंत तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगतां तुजी महिमा गावक आमकां पावो कर जेजो ख्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या सजेजो वरवीं त्या सजेजो संगता त्यास जेसो तय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन
अंतरलेल्या आमच्या भयणीक सोम्याच्या पासल्यांत आमी भेटयतना दुखेस्त कुटुंबाक आनी आमकां सगळ्यांक सोमी राखूं दे म्हूण सोम्याच्या सगुत्रांनी आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज संपाय, तुजी खुशी सर्गार सदा तशी संसारांत जावं. आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पात्रांक भोगोस नाका, पूण आमच्या बाबार ताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तूं आमकां शांती दी आनी तुज्या मोगान सांबाळ. तुमची येता आनी रास वडसलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. मोगा गुर्त जावं नाका एकाक समाधान मागया. जीवन जेजू ह्या येवकरिस्ता मारिफात आमचे थंय तो येता. ताच्या सत्या निमाण्या जेवणाक आमकां तो तयार करता. ह्या जेवणाक पयले सर आमी सुभागी. Thank you.
प्रार्थुय प्रेतिवान बापा या आमच्या संसाराच्या पयणा वेळार तुझ्या पुताचे मांस आनी रगत आमच्या वाट्याचें जेवण सांग तुवें दिलें तर ह्या जेवणान तुवें पोसलेल्या शालेट आमच्या भयणीक सासणाच्या जेवणाक आतां बसय म्हण मागता हांव तुज्या पुता जेसूचे नावी दायकन बसा. म्हूण ह्यो पुस्तकांत अध्याय 15 वळ 13 संतोश बरीत काळीज मुकामळ परजळ अशें करता. संतोश बरीत काळीज मुकामळ परजळ अशें करता म्हणलो उल्लेख आसा. ए मेरी हार्ट मेक्स ए चियरफूल काउंटनन्स. एड्रियन रोजर्स एका पंगडा विशांत उलयता. थोडे मनीस सांगता मेळटात आनी एका सुवातेर ताणें भांगार सोदून काडलें खंय आनी हे भांगार गुंडा येता काडच्या खातीर ते सांगाता मेळटात गुटान सक्कडी सहायत मोलां काडूंक म्हण तेणे सासपतात आनी आलोचन करतात. सांगचें नाका गुट सांबाळया आमचे भितर सासून दी म्हण हो पंगड जर तर आलोचन करता जाल्यार आनी सहायत हाडूंक येता जाल्यार भांगार काडूंक वेच्या दिसा थंय एक व्हडलो पंगड सासुल्लो खंय. कित्याक गोटो ताणें सांबाळ्ळ्यार तो गोटो ताच्या तोंडाचेर प्रकाशीत जालो आनी ह्या मारिफात पेल्याक ताचे थंय आकर्शीत जाल्ले म्हणलें हे चिंताप आसा. देखून संतोश परीत व्यक्ती दादोशी मनीस आनी ताच्या तोंडांत हांव संवसाराचो काळोख पयस वेता आनी ह्या मारिफात देवाक तो मोगासो जाता. इफ यू हॅव गॉड्स लाईट इन युअर हार्ट इट वील रिफ्लेक्ट ऑन युअर फेस. तुझ्या काळजांत जर तर देवाचो उजवाड आसा जाल्यार तुज्या तोंडाचेर तो प्रकासता म्हणली एक सांगणी आसा. शालेट हाच्या नांवाचो अर्थ येदोळोसो पाद्र्या बानांग हांगासर उल्लेख केलो. स्वातंत्री आनी जिवाळ, फ्री अँड विवेशियस. आनी तिचेंच व्यक्तित्व तीन शब्दांनी हांवें वर्णन करचें जाल्यार मोगान भरलेलें तिचें काळीज, तोंडार भरलेल्यो तिच्यो हांसो, दादोसकायेन भरलेलें ताचें कुटाम. तीन संगती: मोगान भरलेलें तिचें काळीज, तोंडार भरलेल्यो तिच्यो हांसो, दादोसकायेन भरलेलें तिचें कुटाम. मोगाचें काळीज म्हूण हांव सांगतां, तिणें पाड चिंतूंक ना, सक्कडी बरें साशेल्लें, नितळ मनाची, तिचें उलोवणेंय नितळ आनी काळजान भरलेलो मोग हेरांक संतोश परीत करतलो. आनी तशेंच मोग काळजांत आसल्यार उलोवंकी दादोशी आसता, तृप्ती आसता. ह्या मारिफात कुटुंबांत मोगाचें जिवीत तिचें जावन आसलें. 12 भुरग्यांची आवय एक पावटी उलयता आसतना आनी एकले तिच्या लागीं उलयता, 12 भुरग्यांक कशें तूं सांबाळटाय गे म्हण. इस्कॉलान जाल्यार सडीत भुरगीं आसात, थंय बेत आसा, शिक्षा आसा, पनिशमेंट आसा, टायम टेबल आसा, रिजल्ट आसा, गांट आसा. पूण हांगासर तुज्या 12 जाणां भुरग्यांक कशें सांबाळटाय गे म्हण. आनी त्या आवयची जाप म्हजें निमाणें भुरगें तें जावन आसा कुटुंबाची बुनयाद. आनी तें 12 जाणां भुरग्यांक आसात जाल्यार 11 जाणांक सांबाळटा आनी जर तर 12 जाणां आसात जाल्यारय तें सांबाळूंक शातीवंत. मालगड ह्या भुरग्यांची आनी तशेंच ताची देख हेरां भुरग्यांचेर प्रभाव घालता म्हूण. शालेटाचें कुटाम 9 जाणां भुरग्यांनी भरुल्लें आनी कुटुंबाची मालगडी मनीस शालेट विशेश रितीन आवय बापायतान बरें शिकोवन त्या कुटुंबाच्या 9 जाणां सांध्यांक बरें शिकोवचें देणें हें आमच्या भयणीतय आमी पळोवंक शकता. आनी ह्या खातीर तें कुटाम मोगान भरलेलें, भोव आपुरबायेन वाडोवंक अवकाश करून दिलेलें
ह्या खातीर देवाक आमी वर्णयता. दुसरें, तोंडार भरलेल्यो त्यो हांसो, हांसो मनशाच्या जिणेच्या धादोसकायेचो गुर्तो. घरांत हांसो मनीस बागी आनी हांसो अत्म्याची भास, आनी तशेंच कुटुंबाच्या समस्यांक हांसो एक वखद खंय. हांसो मनीस देवा गर्गांनी हो गळाप दिता, कित्याक धादोसकायेन भरलेलें तें काळीज ताच्या हांशा मारिफात भायर वेता. शालेट आमची भयण फाटल्या जिणेंत बऱ्या रितीन हांसोन कुटुंबांत आसली. हांगासर आनी एकी उल्लेख हांव करतां. कश्टा वेळार आनी फाटल्या एका वर्सांत खटल्यार आसल्यारी, तिका स्वस्थ उलोवंक जायनासल्यारी, दोळे उक्ते करूंक जायनासल्या संदर्भारी तिका आपयलेल्या वेळार तोंडाचेर हांसो आसुल्ल्यो. आनी ह्या मारिफात विशेश रितीन तिणें त्या कुटुंबाचो संबंद बांदून हाडुल्लो. एक वर्स उलोवंक जावना, हांसोस तिच्या संपर्काची आनी संबंदाची भास जावन आयिल्ली. आयिल्ल्यांक दादोसकाय तृप्ती ती दिताली, आनी तशेंच कुटुंबांत आसलें दूख तिच्या त्या सोबीत हांसा मारिफात ती बऱ्या रितीन आखेर करताली. त्या खातीर आमी देवाक अर्घां दिता. तिसरें, दादोसकायेचें कुटांब. रॉबर्ट तिचो पोती, शीतल आनी जॉयल मलगडें दू आनी जावय, डॉक्टर रोमा आनी तशेंच दोगां जाणां नात्रा खीत आनी कियारा. हर एका रितीन ह्या कुटुंबाच्या सांध्यांक ताणें सांबाळलां. कामांत हांवन घरा येता आसतना घरांत स्वागत करन बऱ्या रितीन जोगासणेन सांबाळून विशेश रितीन तिणें सत्राय घेतल्या. फॅमिलीज आर लायक ब्रांचस ऑन ए ट्री, वी ग्रो इन डिफरंट डिरेक्शन्स येट आर रूट्स रिमेन एज वन. कुटुंबाच्या सांध्यांक सांगाता दवरूंक आनी तांच्या सुवावरांत तिच्या खालेती प्रमाणे मेतेर करूंक तिचें मेतेरपण विशेश रितीन आमी पळोवंक शकता. रॉबर्ट सुमार शोतेम पयणार आसल्यार घर तिणें सांबाळला. आवयचो आनी बापायचो मोग ह्या आमच्या भयणी बारीपात विशेश रितीन मेळ्ळा. साळीस आनी तीन वर्सां ती लग्नाची या कुटुंबाची जिणी. दोगांय ती एकामेकां हात धरून सरल्यांत, मात्र न्हय फाटल्या एका वर्सा तावन ही आमची भयण कश्टार आसल्या वेळार रॉबर्ट सकाळीं तावन रात मुसरी आनी सगळी राती तिच्या पोतिनी सांगता आस्पत्रांत पाशार केल्लीं घडिता. हांव चिंता आनी आमकां मोगाक दुसरो गुर्तो नाका म्हण. रॉबर्ट, रोमा आनी तशेंच शीतल भुरग्यांनी आस्पत्रांत दीस रात केल्ली ती सेवा आनी ताच्या किसडीत मापान त्या कश्टोच्या भयणी सांगात आसलेली वाट निजायकी होगळीक एक फाव आनी मोग मायपास कितलो गुंडायेचो गे म्हण ह्या ल्हान एका गडिता मारिफात आमकां कळून येता. मागणें दानधर्म भक्त ह्या कुटुंबांत विशेश आसा आनी ह्या मारिफात देवाचें बेसांव ह्या कुटुंबाच्या सांध्यांत हांव न्हू आमकां विशेश रितीन प्रतिफलन जाल्लें दिसून येता. दोन संगती हांगासर हांव उल्लेख करतां. आज सर्ग ग्रेस्त जाला, कित्याक शालेट आमची भयण सर्गाक गेल्या. तिच्या भरलेल्या काळजाच्या मोगान तोंडारासच्या हांस्या मारिफात आनी तशेंच दादोसकायेच्या कुटुंबा मारिफात. आनी जर तर सर्गाक ती गेल्या जाल्यार सर्ग आयच्या दिसा ग्रेस्त जाला. तशेंच कुटामी आयच्या दिसा ग्रेस्त जाल्या, कित्याक सरकार कुटुंबा खातीर विनंती करच्याक आनी एक मोगाची आनी लक्षली मनीस त्या सरकारांत आसा म्हण समजून घेवंक आमकां साध्य करता. ह्या वेळार आमच्या भयणीक आमी सर्गींच्या बापाच्या स्वाधीन करतना तिका आमी सासनाचो विशय मागता आसतना डॉक्टर रोमान एक मॅसेज धाडल्या. शी वॉज द बेस्ट मॅनेजर, फायनान्स मॅनेजर, पीपल्स मॅनेजर, ऑपरेशन मॅनेजर. जर तर घर सांबाळलां, घरच्या मनशांक सांबाळलां आनी घरचें कितें संपादन आसा हें सकळी जोगासणेन सांबाळलां जाल्यार ह्या कुटुंबांत तिच्या मरणा मारिफात तो जागो रितो जाला, काली जाला. पूण तरीकय
देव तसो मोग माई पास या अंतरलेल्या भयणी मारिफात या कुटुंबाच्या सांध्यांक पाठवून दे म्हण आमचे विशेष मागणे. उतरां पावनांत पूण इंग्लिशांत हे सांगणी आसा, मादर्स नेवर डाई, दे कीप द हाऊस अप इन द स्काय, दे पॉलिश द सन बाय डे अँड लाईट द स्टार्स दॅट शाईन ॲट नाईट, कीप द मून बीम्स सिल्वरी ब्राईट अँड इन द हेवनली होम अबाव दे अवेट टू वेलकम वेलकम दोस दे लव. आवई मोराना वयर घर सांबाळटात, सुर्यो पॉलिश करतात, तशेंच राती प्रकाश सोंची नखेत्रां जळयतात, चंद्राची किरणां प्रकाश परीस जावन ती पेटयतात आनी तशेंच सरगारव्याच्या आमकां सकडांक हात वसोवन स्वागत करतात. हिंस अप्रभायाची उतरां आज दुखेस्त कुटुंबाक हांव सांगूंक अपेक्षितां. शालेट आमची भयण मरोंक ना, वयर सरगार आसा, सरगार तावन देवाच्या कृपेची देणी तुमकां कुटुंबादारांक आनी तशेंच आमकां सोमेस्तांक मोगाची जावन धाडून दी म्हूण आमचें मागणें. आनी ह्या उतरांनी आमच्या देवादीन भयणीक सोमियाच्या अधीन करतना दुखेस्त कुटुंबा खातीर आमी बुजवण पाठयता. ह्या मोर्नाच्या रितीक हाजर जाल्ल्या सकडांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. फादर रोशन, फादर सिप्रियन आनी तशेंच मोगाच्यांक कुटुंबादारांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. मोर्नाच्या रिती वेळार आनी तशेंच भयण पिडेस्त आसतना आदार दिल्ल्या कुटुंबाच्या सांध्यांक आमी विशेष रितीन धन्यवाद पाठयता दुखेस्त कुटुंबाच्या नांवान. मोर्नाची रीत जाल्ल्या उपरांत सकडांनी दुखेस्त कुटुंबा सांगता इगर्जेच्या हॉलांत दुखाची पेज जेवच्या खातीर हजर जायचे म्हूण ती विनंती करतात. सकडांनी सांगता मेळच्याक विनंती करतात. ह्या आमच्या भयणीच्या आत्म्याक शांती मागून ब्रेस्तारा दीस 11:30 वरांचेर आमी परत मीज दवरला. ब्रेस्तारा दीस सकाळीं 11:30 वरांचेर तुमी ह्या मिसाच्या बलिदानाक हजर जावच्या खातीर दुखेस्त कुटुंब वत्तायेन आपणें दिता. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार त्यांच्या साली प्रमाणे पाळतना दनिया देवाक विश्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या भयणीच्या आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जीवनपणा विनाशी करूं आनी तिचो आत्मा भगवंताच्या जम्यान मेळूं अशें मोर्नाच्या जाळांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बोऱ्या गोळ्याच्या खांद्यार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आणि भगवंताचो संगात तिका फावो जाऊ. बापा आमच्या भयणीचो आत्मा आमी तुज्या आदीन करता. हांव क्रिस्त थंय मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्त संगता पुनः जिवंती जातले म्हूण तीर बरवशान आमी पाती येता. हांव ह्या विनाशी जिवितांत ह्या आमच्या साकडणीक सपार देण्यानी तुवें भरली
अशें तुज्या उदारमनाची आनी क्रिस्ताय भक्ताच्या एकवटाचे गुप्त जालो देखून आमी तुका तीन वाजता सर्वेस्पर आमचे प्रार्थन तूं काकूळ तीन ओपून घे ह्या साकडणीक तुज्या सर्गींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसा तीं बावार्थाच्या उतरांनी एकामेका बुजोवण दिवचें कर अशें क्रिस्त सवे पावोवन तुज्या संगता आनी आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदां कालची येवं क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं पूजा पूजा तू ये विधि
येता ना Thank you.
कृपा सृगिंचा तुझे नाव होई जाव तुझे राजम कयम तुझे खुशी सरकार जाता तशी संसारान जाव हम सो दिस परतो राज आजम कदे अने मी आमचे सुपेल्या मुक्षिता जशी आमची भक्ता मगस आणि आमका काले पडवती नका कोण वाईटले आमका निवार परमेश्वर आम्ही तुझे लागी प्रार्थना तुझ्या मेल्या सगळ्यांची काकुल कर आपल्या करण्याची शिक्षा तिका देऊ नका कित्याक तुझी खुशी पळोवंक तिका मन आसले बऱ्या बवरच्यान हांगा तिका बवरच्यान एक वाट आयली तेच बरे तुजे काकुल दिन सर्गी देवदूतांच्या वरांत तिका स्वागत मेळोवंक क्रिस्तांच्या सुमया वरवी देवा तूं भक्ती बरी मागण्याक कान दिताय आज भक्ती निकेपिल्या या तुज्या साकरने सलेक बायक असलेल्यांच्या संगता सगळ्यांच्या सुखांत वाटो लाभय क्रिस्तांच्या सुमया वरवी आमेन सस्तसो विषय जीतिका येशुम्या निरंतर पकाचे पमदे समदाने पुसात मोशे दियोंदी आमेन दुखांता मी पडल्या